म्हजें नांव कारिदास काबराल. हांव कुडतर रावतां. कुडतर हांवें धाकलो एक फार्म केलो आहा. चवळ रोयल्याय, केळ रोयल्याय, मागीर फ्रेंच बीन रोयल्या, मूड रोयला, कोणगां रोयल्याय आनी कोवात बोवात किलान काडले. कोणाकूय जाय जाल्यार येवन कोणे घेवपाक जाता मोठ्या नाल्लांचे. आज हांव एक भाजये बिये हाडूंक गेलोलो मडगांव. म्हाका एक दोस्त मेळ्ळो बेताळ भाजीचो. तो मातशें जाणटो सिनियर सिटीजन असो. ते म्हणूंक लागलो भाजये बी घेता आसतना, बाबा तूं भाजी रोयता? वय पात्रांव हांव रोयता. आपल्याक एक लुगार आहा म्हणूंक लागलो. तूं रोयन म्हाकाय कितें शेअर कोत्तलो? आपल्याक एक तोळय आहा, एक सोंसा आहा देवालो. बरो ताका निजर येता आनी ते वर्साय 12 म्हयने उदक आसता तो सुकना. नाजाल्यार कोणे येवन चोवचे. आमगेल्यो जायत्यो जमीन आहाय, अश्यो तश्यो पडलो आहाय. आमकां सरकाराक मागता हांव, आमकां हे भाशेन रोवपा दिया आनी आमकां भायर वचों नाका. आमकां हिंगा उठोन जाता. बरे भाशेन काम करून आमच्यान हे जिवीत चालोवन जाता. हेच पोटा लागून कोत्ता आमी. हे भाशेन चोय आतां गिरेनरी काय बरी आहा ती. हिंग चवळ रोयल्याय, लिंबू आहाय, गारफा आहाय, कोवात आहाय, हे चोय ती कॅन्सराची झाड म्हणटा ती आहाय, वोंतना आहाय. मागीर हे चोय थिंग मुखार भेंडे आहाय, चिकू आहाय, केळी आहाय, पणस आहा, लिंबिणी आहाय. मागीर ओंस रोयल्याय थोडी. जाता एक आमी चोपा रोयल्या एक दोन जाताय ती. आतां ही मात एकदम बरी साऱ्याची. आतां तेका हांवें 2 पाट सार घायला. आतां हे चोय 28 दीस म्हाजे जाले. हे आतां फुलां येवपा जाल्याय चवळ्यो. चोय काय बरी आनी तेंका सिस्टम केला दिसता उदक देंवन येवपाचें. हे सायडी भरले दुसरींत हांगा येवपाचें. थिंग बंद करून ब्लॉक कोत्ताय दुसरींत घेताय. तेश कोन्न घेयत वयता. आनी उदका सोर्सा तुगे आनी म्हाका एक तोळय आहा म्हगे प्लॉटाच्या भाकरायल्या. ती तोळयेची सुकना. हांवें 40 आनी 5,000 एक पंप घेयला आनी लायट घेयलो आहा. लायटीचे हांव तें उदक यूज कोत्ता. तें सुकना. गव्हर्मेंटाक जाता जाल्यार मातशें उपकार मागता म्हाका हेल्प करून तें साफ करूंक. ही आतां फुडगी भाजी म्हणटाय ती नॅचरल. ही आतां हांवें जून जावपासून दवरल्या. हाल्यां तेजे बी जोडटले आनी जातले. ती भुरगीं आसतना काडूंक जाय. ती खावपाक एकदम बरी. आमगे हिंदू भाव भयणी खाताय आनी इल्लीशी दाट घायल्यार ती खावपाक एकदम घोस्ता लागत. हे भाशेन की आमच्यान जिये येता. नुस्तें खावपा नाका, मांस खावपा नाका. आमचें एक वेजिटेबल खायल्यार आमचें पोटूय साफ जाता आनी आमकां दुयेंसाकूय बरें पडटा. तेका आयुर्वेदीक वखद अशें जाता. हांवें एक वखदूच रोयलें. आतां तें फूल येवन तें जावपा येयलें आनी एक 2 म्हयन्यांचो फूल येयलो आहाय सगळ्यांक. ते आतां भायर सरताय. हे जमनी तेंकल्यार मोठे जावपा पावना. एनसानी हांव तेका अशें करून माटो करून अशें करून लांबयतलो. तेदो ना ते लांब जाताय ना ते मोडी उरताय. बाबा हे चोय भेंडे रोयल्ले हांवें 28 जाले. आज ते फुलां येवन हे चोय भेंडे जाले. हे पयले भेंडे आहाय ते हांवें बियां दवरल्याय. कित्याक हेका चड horस आसता पयले हेका. मागीर मागीर तेंचो जाता तेंचो horस मोडटा. हे चोय आतां भेंडे कितू लांबे जाले ते. हांवें तेका हिंगा शेताची माती बरी आहा आनी प्लास्टीक शेणांनी रेंव यूज केला. शेण म्हणल्यार एक गोरू चोत तेजें. आतां हे हावळ येता ती हावळी जायत भाशेन आसता दुदा लागून. आमगे हे झाडां माल पडटा. हे चोय सगळे भेंडे फुल्ले आनी हो चोय एनसानी एक 10-12 दीस जाले हो मोडूंक लायला. हे आतां हांवें लायिल्ले तेजे बरोबर. ती आतां हिचो फूल येयला ते हांवें घेवपा जाला. हांव उरिया हे गुडयेचे सार जबर यूज करना. तेका लागून ते मातशें horsa हें जाताय. हांव ते मातयेचेर उदकाचेर आनी सनलायट मेळ्ळ्यार ते एक झाड जाता. सनलायट बरी मेळोंक जाय. हे एक म्हाका नॅचरल हिंगा उदक मेळटा देवाचें. देवाक जायती ताकत आहा अमके भाशेन उदक दिना. आमच्यान जायते हिंगा रोवन खावपाक हे भाशेन उदक मेळटा. ही बांयचे भाशेन सुकना. वर्सा 12 म्हयने उदक चालू आहा. आनी हो चोय मोठे पंप बसयला 40 आनी 5,000. हे पायपाचें हांव उदक सगळें भरता. ते फुटबॉल मातशें लिकेज आहा तेका लागून एक धाकली टांकी येयल्या ती ते फुटबॉल भरपाक लीक जाता मातसो खंयच्यान. तें भरतरी पायप ते स्टार्ट मारल्यार जुपकोन जाता. ही आतां हेचो भितर आहा ती फ्रेंच बीन. ही सगळी फ्रेंच बीन हाडून रोयल्या. 8 दीस जाले नाय चोय तेका. आतां कितू व्हडी जाली ती. उदकाचेर आहा साऱ्याचेर ना. सकाळीं 4 उठोन हांव उदक घात तेका. म्हणजे बी हाड रोयलो ती बी घायले आनी हो आतां मोठींग 25-30 वर्साचो. तो मोड पडलो पासान
आज हांव ते मुस्काची भाज काड आमच्या फादरा नॅचरल भाजी खावपा लायक आहा. मुगेले ओस एक घरांत पयली जाली ती हांव देवा येस म्हणून फादर प्रिस्टाक भेटयता. ओके सांग. ही तांबडी भाजी हिंगाची काण हांवें थोडी इंकिल्या. ही आतां हांवें थोडी बियां दवरला. बियां हाडूंक गेल्यार आयज बरे पयशे पडटाय. ताका लागून हे बियां दवरल्या. आनी बी कितको मु काडप तेजी? बी तेजी एक आनी मातशें जातरी एक कातून एक प्लास्टिकाची गान मागीर ती आपूण जोडटा सुकोतरीच. आनी हेजी आंता तुगे हाती आहा तो गोंस्या बी कितू एश जाग्यार तुवें घालूंक जाता? कितू एश बी जायत तेजे? हे आख्खे जाग्यार हिंगा घालपा बी पूर जाता ते न्हू रे? हे बी पूर जातले. आमगेले इंडिया मॅडम आउट ऑफ कंट्री हे बी आतां इतले म्हारग. कित मु त्यो? त्यो एक हे पयलीं वाल म्हणटाले ते भाशेन आसता ते व्हडले. म्हाका भिटाय दिसता ते. मातशें पळय मागीर बगल्या ते फोटो काड. आनी आज हांव इतली तांती इंकिता म्हयन्याक कितू एश तांती हिंगीत तूं? अबावट 150 तांती इंकिता समजाक. आतां चड इंकूंक गेलो ना. आज पयशान जाता ते पयशान जायना ते सागवाद दिना बरोबर मनशांक म्हाका बोगले हाडले. आज ह्या संवसारांत पयशे आहा ताका वालोर. असो काम को ताका वालोर ना. जाता आसतना एक मनीस मातयेचो जाल्लो आज मातयेंतूच वयता.